पळय आतां पावला. ते तशेंच न्हू, सगळें जातकीरूय येता. अरे एम्बुलन्स जाल्यार एम्बुलन्स पावना मरे अजुनी. आतां ह्या क्षणाक म्हाका हे लोक कितेंय म्हणटले, पण हांव तें मनाक लावन घेवचो ना, कारण तांकां खबर आसा म्हाजे एक ज्युनियर ऑफिसरान सुसायड अटेम्प केल्लो आसा आनी हांव थंय वचपाचो म्हणून आतां हांगा आसा. ड्युटी फुडें नाती गोती कांय ना, ड्युटी पयली. शीट, सेकंड डे म्हाजो, पिरियड्साचो फ्लोवूय चड आसा. पूण आतां अशी केस येवपा आहा जी म्हाज्या आंगार कांटो हाडून दवरतली. Madam, one minor girl has been molested. 5 जाणांनी मेळोन ताजो रेप केल्लो आसा. We need to move. Pain physical आसूं ऑर मेंटल, लोकांची सेवा हीच म्हजी फर्स्ट ड्युटी आनी होच म्हजो स्वाभिमान.